गान सर्वेस्परा एकल्याच देवा. सर्वेस्पora eklias deva, sasnang sasnang noman Tuhan. सर्वेस्परा eklias deva, sasnang sasnang noman Tuhan. Tumbo vorto, tumbo dvedar, tuci moima, sokliang fanta. Tumbo vorto, tumbo dvedar, tuci moima, sokliang fanta. सर्वेस्परा eklias deva, sasnang sasnang noman Tuhan. सर्वेस्परा eklias deva, sasnang sasnang noman Tuhan. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. तुका देव कृपा दिवं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सवे असो. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या आधुनिक संवसारांत मनीस आपली मूत वापरून जायते कितें करूंक शकता. पूण ह्या सगळ्यांचो धनी देव आनी त्याची मजती विणे आमी कांयच करूंक शकना. आयचो विशय सर्वेस्पर आमचो देव, एकलोच सर्वेस्पर, ताचो मोग करुया. हे सत सजमूक आनी जेवंक आमकां आमंत्रण आसा. आयज तरणाट्याच्या सेवेक भेटयलेलो आयतार आमी मनयता. तरणाट्याच्या जिवितान देवाक खेरीतूच जागो आसा. तांचो देव अनुभव वेगळोच आनी ती देवाक आपल्या जिवितान खेरीतूच तरेन वेंगयता. ह्या देव अनुभवांतल्यान तांकां आपल्या जिविताचो अर्थ मेळूंक तांचे पासत आमी देवा लागीं मागुया आनी संतोशान ह्या मिसांत वांटो घेवया. प्रितीच्या भाव भयणो, आयचो सेवादूर आमकां केरी भाशेन सांगला ते भाशेन देवाच्या मोगान वाडूंक उलो करता. जो देव सर्वेस्पर आमच्यान जियेता, तोच सर्वेस्पर दुसऱ्यांक जियेता हें समजून घेवं. एकामेकाची सेवेन आमी वाडूंक आनी तातूंतल्यान खोल देवाचो अणभव आमकां मेळूंक मिसाल भेटींत मागुया. आनी आमचे मागणेन देवाक पावशें करूंक सगळीं पातकी मुणोडकून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी पातकी सर्पविदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut
सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुझ्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सौम्या जेजू क्रिस्ता, बाबाच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे मोहिमेन, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या काकुत्सरा बापा, तुझ्या आदारान मात तुका फावो ते पुरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासायलें सूख जोडून आमी धांवतना वाटेर आडलून पडोना जावच्या, तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येतन राजवट चलयता. ससनाच्या ससना. आमेन. दुसऱ्या सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. पोरचे कडेन उलोवन मोइजेसान म्हणलें, सर्वेस्परा, तुज्या देवाची भिरांत दवर आनी हांव तुका फरमायतां तें ताचे कायदे आनी आज्ञा सगल्या तुज्या जिवितांत सांबाळ. तूं, तुजो पूत आनी तुज्या पुताचो पूत अशें तुमी लांब हांव जियोंक पावतल्यात. इस्रायला, ती आयक आनी जतनायेन सांबाळ. हे भाशेन तूं सुकेस जातलोय आनी तुजी संसद मोव आनी दूद व्हांवतल्या देसान वाडटली. अशेंच सर्वेस्परान तुज्या पुर्वजांच्या देवान तुका बासायला. आयक इस्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बोळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायता तीं उतरां तुज्या काळजान कोंचोवन दवर. देवाचे उतोरे. देवाचे गोड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करता. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें बोळ. सर्वेस्पोर म्हजें खडप, म्हजें कट. म्हजो सोड मोडणार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करता. तो म्हजें खडप, हांव ताका शेणोणा येता. तो म्हजो दाळ, म्हजो बलिश्ट आदारी, म्हजो खिळ्ळो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवाडटा. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बोळ, हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्पोर म्हजें खडप, ताचें नांव गोड जावं. देव म्हजो सोडवडणार, ताचें नांव गोड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोयत दिलां.
आपणे विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सोस्तीक सदां सर्वदा. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. हेब्रावांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, ते पयले यादनीक जायते जाण आसले, कारण ते मरणाक लागून तोगो नासले. पूण जेजू सासणाक उठता देखून ताचें यादनीकपण सासणाचें. म्हणटच आतां आनी सदां काळ आपणा उदेशी देवाचोचे वचूंक सोदतात तांकां तो तारण दिवंक शकता, कारण ताचे खातीर देवा मुखार विनंती करूंक तो सासणाक जिवो आसा. खरेंच असल्या महायादनिकाची आमकां गरज आसली. पवित्र, निरपराधी, निश्कळंक, पाक्की मनशाक जावन कुशीन काडलेलो, स्वर्गा परस वयर उबारलेलो. तो हेरां यादनिका परी न्हय. ताका पयले सुवातेर आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत परजेच्या पातकां खातीर दिसान दीस योद भेटोवची गरज ना, कारण हें ताणें आपणाचोच योद करून एकेच पावटी केलें. समर्थीन नेमलोले यादनीक सगळे अस्कोत मनीस, पूण समर्थी उपरांत आयला ते सोपुताचें उतर सासणाक सोपून जालेल्या पुताक नेमता. देवाचे उतर हे. देवाचें वडुपकार. शुभ वर्तमान सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतले. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. एकदां धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगल्या आज्ञा भितर पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारलें. जेजून ताका जाप दिली. पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर, आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हाच्याहून व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्रान ताका म्हळें, बरें सांगलें गुरुजी, तो एकलोच आनी ताचे भितर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणान सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसो आपल्या पेल्याचो मोग करप सगल्या समर्पणान आनी बलिदाना परस अदीक व्हडतें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाड केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हळें,
तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस न्हय आनी ह्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जायनासली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणली तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, संवसारांत जायते धर्म आसा आनी ह्या सगळ्या धर्मां मदीं एक मुख्य शिकवण म्हणल्यार देवाच्या मोगान वाडप, ताच्यो आज्ञा जिवितांत सांबाळप, देव दुसऱ्यान आसा म्हूण ओळखून घेवप आनी ह्या दुसऱ्याक मानान लेखप. आनी हेच कितें आमकां क्रिस्तांवांक अदीक लागता, कित्याक आमचो देव आमचो मोग करी, तो आमचे मदीं आयला, आमचे मदीं जियेला. मनीस कशे भाशेन आमी जिवंक जाय तें आमकां शिकयलां. पवित्र सभा आमकां शिकयता देव आमच्यात जियेता आनी म्हणटूच न्हूच देवा सोबी आमचो संबंद आमी गोट मजबूत करचो, पूण एकामेका सोबी हो संबंद आमी गोट करचो. दुसऱ्यांत देव आसा हें समजून घेवचें आनी भाशेन तांच्या आदाराक तांच्या गरजांक आमी पावून हो संवसार अदीक सोबीत सुंदर करचो. आयची तिनूय वाचपां हेच बाबतीन आमकां कितें तरी सांगता. पयलें वाचप दुसरे समृद्धीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी थंयसर मोइजेस जेन्ना सिनाय पर्वतार तावन सकलां आयलो, आपले परजे सरशी आयलो, तेन्ना तांकां समूट सांबाळूंक शिकयता आनी कित्याक सांबाळपाची तेंवूय सांगता. आयचें पयलें वाचप हाचेर भर घालता. समूट कितें? समूट जी देवान दिल्ली आपल्या मोगान वाडून हे परजेक एक समूर्थ फावो करता, जे वरवीं ही परजां परतून देवा सरशी येतली. आनी तातूंत खेरीत 2 भाग आसात. पयलो भाग म्हणल्यार मोग देवाचो, जे देवाक लागता तितलें आमी करचें. दुसरो भाग मोग पेल्याचो, दुसऱ्याक वायट करचें न्हय, पूण जाता तितलें बरेंपण दुसऱ्या सभेन दाखोवचें. आनी हेच कितें तो सांगता तेन्ना आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान 3 वस्तू आमकां मेळटात. पयलें तो म्हणटा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची भिरांत दवर आनी हांव तुका फर्मायतां ते कायदे आनी आज्ञा सगल्या तुज्या जिवितांत सांबाळ. तूं, तुजो पूत आनी तुज्या पुताचो पूत अशें तुमी लांब आवक जिवंक पावतले. दुसरें म्हणल्यार सासनीक जिवीत तुमकां मेळटलें. जें कितें सर्वेस्पोर सांगता तें तर जिवितांत पाळशी, तें आयकुची आनी तें जियेवची, जाल्यार लांब आवक फावो जातलें. दुबाविरीत आमी तेंच मागता. आमचे मागणें म्हणल्यार एकूच, देवा म्हाका पाव, देवा म्हाका तुजे सरशी पावय. जें सासणाचें जिवीत आसा ताका मेळोवन म्हाका मेळोवंक दी. आनी भाशेन घोडे हेर मागणी आमी करता, तातूंतल्यान हेंच आमचें व्हडतें. देवाचें सैम आमी आपणावप आनी तातूंतल्यान ताचे सासनीक जिविताचे भागीदार जावप. आनी अशें तर करतले आमकां व्हडली मागणी करूंक नाकात. जे सर्वेस्पोर सांगता तें ताचे कायदे आमी पाळचे. दुसरी वस्त तांकां सांगता तें म्हणल्यार ती आयक आनी इस्रायला ती आयक आनी जतनायेन सांबाळ. हे भाशेन तूं सुकेच जातलोय आनी तुजी संसद मोव आनी दूद व्हांवतल्या देशांत वाडटली. अशेंच सर्वेस्परान तुज्या पुर्वजांच्या देवान तुका बसयलां. तूं तर आयकतलोय आनी जतनायेन सांबाळटलोय, जाल्यार तुका मोव आनी दूद व्हांवता त्या देशांत तूं पावतली. तुजी सोसोद वाडटली आनी तूं सुकेस जातलोय. भाव भयणीनो, आमची आशा ह्या संवसारांत हीच, देवाचें सगलें बरेंपण आमकां मेळचें. एकामेकांतावन आमी हें देवाचें बरेंपण अणभवचें, सुकेस आमी जिवचीं. जाल्यार आयज आमकां परतून उलो पयल्या वाचपांतल्यान देवाची समूर्थ जी आमकां दिल्या ती जतनायेन सांबाळची, ती तिरायेन आमी ती जिवची. आनी तिसरी वस्त आमकां सांगता म्हणल्यार देवाची खबर सांगता, आयक इस्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर. सगल्या तुज्या काळजान, तुज्या आत्म्यान, तुज्या बळान देवाचो तूं मोग करतलोय. भाव भयणीनो, आयज देवाक आमी मानतां करी, ताचे सरशी आमी वेतां करी,
पूण बारीक बारीक जायते देव आमी आपणायलेले आसा. गोरी गाडा लागीं TV आपणायलेली आसा. गोडे कोण मनशाक आमचो देव केल्लो आसा. ध्यान म्हणून आमचे सगळे वस्तूचेर गेल्ले आसा. आयज आमकां परतून सुखी जावंक सोदताय, सर्गीच्या राजान भितर सरूंक सोदताय, ते देवाचें बरेंपण अणभवूंक सोदताय जाल्यार एकाच देवा सरशी परतून यो. आमकां 2-3 देव नात, एकूच देव, त्रिएक देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा. आनी जो कोण तांचे आयकता, तांचे येवजणे प्रमाणे जियेता, ताच्या संबंदान वाडटा, दुबाविरीत जें कितें देवान बासयलां तितलें आमकां मेळटा. सुखी जिवीत, सात्वीक जिवीत, बरेंपण आनी जें कितें देव दिवंक सोदता तितलें. दुसऱ्या उतरांनी देवाचें दायज जें आमकां उक्तें केलां, ह्या दायजाचे वांटिली आमी जावंक पावता. हाचें दुसरें वाचप हेब्रेवांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप आनी तातूंतल्यान आमकां उगडास केला एका महायाज्ञिकाची. जेजूच्या काळार जायते महायाज्ञीक आसले, पूण हो बरोवपी हेब्रेवांक बरयलेले चिटीचो बरोवपी आमकां सांगता जेजू तातूंतलो उत्तम महायाज्ञीक. आनी कित्याक ताणें आपणाचीच भेट केली. जेजू जर आयलो जाल्यार आपणाक लागून न्हय, पूण मनशा कुडाक ह्या पातकांतलो सोडूं. आनी ह्या खातीर एके वाटेन देवाच्या मोगान वाडलो जाल्यार दुसरे वाटेन ह्या मनशा खातीर तो वावुरलो. देव दुसऱ्यांत आसा हें ताणें आमकां शिकयलें. आनी तातूंतल्यान बरेंपण शिंपडायता सर्गीचें राज आमकां जोडून घेतलें. तो एक महायाज्ञीक, एक उत्तम महायाज्ञीक जालो जाल्यार ताचे देखीन आमी वाडोवंक आमकां उलो केल्लो आसा. आमकांय आपोवणें दिलां, आमकांय गूण दिल्यात, आमकांय एक सैम दिलां आनी तातूंतल्यान देवाच्या मोगान वाडचें. आनी जे सुवातेर आमी आसा, जे सुवातेर वावर करता, जे सुवातेर आमचें वाडोवप जाता, थंय जावन देवाच्या मोगाची खबर दुसऱ्यांक सांगूंक आमकां उलो केल्लो आसा. आयज आमी तयार आसा काय आमकां विचार करची गरज. देवाचें सैम आमच्या सैमान दिसून येता. आमच्या जिवितल्यांतल्यान देवाचे गूण दुसऱ्यांक दिसून येतात. आमकां विचारची गरज. आयचें दुसरें वाचप आमकां हीच बाबतींत उलो करून देवाचें सैम जियोंक दुसऱ्या सवें किरीत आदाराचें जावंक आमकां उलो करता. आयचें तिसरें वाचप मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आनी तातूंतल्यानूय आमकां हेंच सांगलां, जेजूक लागीं कोण धर्मशास्त्री विचारता व्हडल्यांतली व्हडली आज्ञा खंयची. आनी जेजू तांकां 2 सांगता. पयली आज्ञा ही सर्वेस्पोर आमचो देव, एकलोच सर्वेस्पोर, सगल्या तुज्या काळजान, ओतम्यान, मनान आनी बळान ताचो मोग करचो. आनी रोखडीच दुसरी सांगता तुजो मोग करताय तसो तुवें पेल्याचो करचो. आनी तातूंतल्यान पवित्र पुस्तक सांगता ते भाशेन हाचेवन व्हडली आज्ञा आनीक ना. सगल्या धर्मान हीच आज्ञा आनी आमकांय हीच आज्ञा आसा आनी त्या बरोबर एक जबाबदारी आसा. आमचो देव ही जियोवन गेला आनी आमकां जियोंक शिकयल्यान आयज म्हजी आनी तुजी जबाबदारी देवाच्या मोगान वाडोवन त्याच बरोबर एकामेकाच्या मोगान वाडोवंक आसा. काय आमी तयार आमकां विचार करची गरज. आयच्या दिसान आमी वांटो घेता तेन्ना खिरीत ह्या 3 प्रश्नाचेर आमचो नियाळ जावं दी. पयलें म्हणल्यार एकलोच आमचो सर्वेस्पोर म्हूण तिनूय वाचपाक आमकां सांगता जाल्यार खरेंच देव म्हजो सर्वेस्पोर काय? ताच्या मोगान वाडूंक हांव कितें कितें करता काय आमकां विचार करची गरज. दुबाविरीत जायत्यो आमकां सवलती दिल्ली आसा. जावं मिसाची भेट आसा, घरान तेर्साचे मागणी आसा, पवित्र पुस्तक आमच्या घरांनी आसा, आमच्या मोबायलार मेसेजी येतात पवित्र पुस्तकांतल्यो आनी भाशेन तरेकवार देणी गूण आमकां दिल्ले आसा. तातूंतल्यान देव आमचे लागीं उलयता आनी एकूच आमकां सांगता दर खिणाक, दर वेळार हांव तुमचे बरोबर आसा. ताची आसणी भोगची गरज. घोडये आयज आमचो सुंदर बसो जाला, देवाक कुशीन दवरला. आमकां जाय ते भाशेन आमचे फासकेंतल्यान आमी देवाक पळयता, पूण देवाचे फासकेंतल्यान पळोवंक आमी चुकल्या. आयज आमकां खेरीत उलो देवाचो मोग करतलो एकलोच आमचो सर्वेस्पोर. ताचे सरशी येवचें, ताका आमी वेळ दिवचो, ताचे सरशी वेळ सारचो आनी ह्या देव अणभवान वाडचें. दुसरो प्रश्न, पेल्याचो हांव मोग करता काय?
ह्या प्रश्नाक जबाब दिवंक वावरुया. म्हजो पेलो कोण आनी जेजू खेरीत भाशेन लुकाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान ह्या सामारितनाची खबर सांगता. कोण एकलो जेरीक वेताना ताका चोरलो, ताका मार घालून उडयलो. ते वाटेन लेवीत वेतालो, ताणें कांय पडूंक ना. ते वाटेन याज्ञीक येतालो वेतालो, ताणें ताका पडूंक देखूना. पूण हो सामारिकार जाका समाजान भायर आयलोलो तो ताचेसर शेवून ताचो परामर्श करता, ताका बरो करूंक वावुरता. आनी जेजू म्हणटा ते भाशेन हो ताचो खरो पेलो जालो. आमचे सरभोंवती जायतीं इश्टां मित्रां आसतलीं, शेजारी सामारी आसतलीं, ती आमचो पेलो न्हय. पूण जो कोण गरजे वता आमकां मेळटा, जो कोण बुजवणीक आशेता, जो कोण निराशेपणान बुडलेलो आसा, तो आमचो पेलो. आनी असल्या सवें खेरीत हुस्को दाखोवंक म्हजी आनी तुजी जबाबदारी. कित्याक देवाच्या सैमान तर भितर सरतली जाल्यार तसलो वावर करची गरज. जेजू संवसारांत आयलो आनी खेरीत भाशेन जीं भायर आयलेलीं आसात तांचे सवें ताणें हुस्को दाखयलो. आयज म्हजी आनी तुजी जबाबदारी म्हज्या पेल्याक सोदूंक. जो कोण कश्टवतलो आसा, जो कोण पिडेंत आसा, जो कोण समाजान भायर आयलेलो आसा, ताचे सवें खेरीत हुस्को दाखोवंक. म्हजो पेलो कोण तो समजून घेवंक आनी ताचे सवें आमी आदाराची जावंक आमकां कुरपेन भरपूर मागुया. आनी तिसरी वस्त म्हणल्यार खरेंच हांव भाग्यवंत जावंक वावुरतां काय. आयची तिनूय वाचपाक सांगतात. पयलें वाचप सांगता ते भाशेन देवाचें सुभागीपण आमकां मेळटा जेन्ना ताची आज्ञा आमी पाळटा, ताची आज्ञा ओ कायदे जतनायेन सांबाळटा. दुसऱ्या वाचपान जेन्ना आमकां मेळटा एक महायाज्ञीक कसो देवान जेजून आपणाचीच भेट केली आनी भाशेन भाग्यवंतपण जोडून घेतले. आयच्या तिसऱ्या वाचपांतल्यान आमकां मेळटा जेजू सांगता ते भाशेन व्हडांतली व्हड आज्ञा आमी पाळची आसा. देवाचो मोग पेल्याचो मोग आनी आज्ञा पाळटा तेन्ना दुबाविरीत आमी गिरेस्त जाता, ओत्मिकतायेन गिरेस्त जाता, देवाचे भाग्यवंतपणान आमी मिसळ जाता. आयज आमकांच विचार करून खरेंच म्हाका भाग्यवंत जावपाची आशा आसा काय ह्या विचाराक जबाब दिवंक वावरुया. जरी भाग्यवंत जावपाची आशा काळजान आसा, दुबाविरीत ह्यो सगल्यो वस्तू आमी करूंक पावतली. नाजाल्यार घडी आमचें जिवीत पलकें. आयलीं गेलीं, कोणाक कितें जालां कोणाक खबर ना. भाव भयणीनो, आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना देवाच्या मोगान वाडूंक आमचो पेलो कोण तो समजून घेवंक आनी भाशेन एकामेकाच्या मोगान वाडून भाग्यवंत जावंक आमकां सगल्यांक कुरपेन भर आमचें मन उजवाडाय म्हूण मिसा भेटेंत मागुया. सगळीं विरावया. आमचो भावार्थ विचारून बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक, सत पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत संभवलो, आंकवार मारियेंताय जल्मलो, पोंच पिलाताच्या काळांत ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी तांकां पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आनी आवडे देवा मुखार दवरुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्मांनी आनी मोटवशांनी जे देवा बापाचे बरेपण आपल्या जिवितान अनुभवला, तांची फळां आपले बरे देखींतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमची मागणी आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा,
जोन एकल्याक नांवान वळखता आमचो जोन एकल्याचो तो मोग करता आनी आयज तो अदीक करून तरणाट्यांक आपल्या मोगाचे गोवाय जावन देवाचें राज बांदूंक आपयता ताणी उदार मनान हें करूंक बापाक लागीं मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे दिसपोटी आमच्या जिवितान मागण्यांतल्यान बापाक वेळ दिवन पवित्र पुस्तक वाचून मिसाचे बेटेन भक्तीन वांटो घेवन हे तरेन बापाच्या मोगान सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी वाडून वचूंक देवा लागीं मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे आयच्या समाजान तरणाटी बरें तें विचून काडूंक न्हय बोगोर खुशालकाय दितल्यो वस्तू आपणावंक प्रोयत करता आमच्या तरणाट्यांनी असले परिस्थितींत चतूर रावूंक आनी वायटाक पाठ करूंक देवा लागीं मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे मागीर पुणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया दयाळ बापा काल तिकेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरली ती स्विकार करूं म्हण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दाना तयारे वेळार आमी गीत घेवया C27 निश्कोळोंक निर्मोलुंडो निष्कुळोंक निर्मोलुंडो वेदीचेर आमी घालता सासणाच्या पवित्र तुका तो समर्पिता मोगदोणी आस्त्या पासो सोर क्रिस्ती लोकांखातीर पृथ्वीच्या मनशा पासो सगळ्यांच्या तारणा खातीर मोगदोणी आस्त्या पासो सोर क्रिस्ती लोकांखातीर पृथ्वीच्या मनशा पासो सगळ्यांच्या तारणा खातीर म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव कोनवड्या बापा
ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार सोडूं तिका लागून तुजे सुबा काकुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारां सासनाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सुर्गींचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराची नावी येतात सोय उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा कोरोस तुम पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपूर घोटुया. सोम्याची सुतुशे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो असो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती
बागेवन दवरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेल्यार आमी गीत घेवया. D9 एक तुजी आज्ञा आमकां.
आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच मोगान तूं रावलो तशींच आमी तुज्यांत रावचे एक तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो एक तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो सगळी विरमया प्रार्थना स्वरूप पदवीदार आणि दयाळ बापा तुझे दैवीक बळ आमच्या जिवितान अदीक अदीक परजळशें कर जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायन भरलें तातूंत बासायिल्लें सर्गीचें सूख जोडून ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन आजच्या बसूया काजाराची चिटी देवाचे कृपेन काजार जावन फुडें सरला पास्कवाल लिनो फेर्नांडीस पुद त्रिंदाद आंतोनियो फेर्नांडीस आनी कॉन्सेसा कोरेया हांचो जल्मला वास्को पूण रावता आजो सिंग काजार जावंक सोदता सारा एना काब्रालचे लागीं दू लुईस काब्राल आनी एल्बिना लुसियाना पिरेस हांची जल्मल्या रिबंदर रावता ओल्ड गोवा
ही तांची पयली चीट. कसली आडकोड आसा जाल्यार बरोवन पदवीकारा लागीं दिवंक तुमकां कायदो आसा. सुमाराची कार्यावळ गेल्या आयताराक आमचे इगर्जेन केल्लें धर्मदान जालां ₹24,757. हें दान आनी एनवलप्सांचें कितें आयलां तें दान आमी मिसावांक धाडून दितले. नोव्हेंबराचो म्हयनो पासून तुमच्यान मिसावांक दान दिवं येता. फाल्यां नोव्हेंबराची 1 तारीख सगळ्या सातां भक्तांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसाक आमच्या कॅथेड्रलांत एकूच मीस आसतलें सकाळच्या 7 वाजता चतुर्दशी. नोव्हेंबराचे 2 सगळ्या मेल्ल्या ओतम्यांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा मिसा एकुरी सकाळी 6:30 वाजता, दुसरे मीस 7:15 वाजता, तिसरे मीस 8 वाजता. सिमेरित मीस आसचे ना, पूण तुमी जाय जाल्यार वचून मागणी करूं येता. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणां पासत तुमी मागूं येता. उगडास सुद्धा ह्या 7 दिसांनी जेन्ना आमी मागणी करता सिमिटेरीन तेन्ना आमकां इंदुलेसांव फावो जाता. म्हणून धरून मागणी करची आनी इंदुलेसांव जोडचें. नोव्हेंबराच्या पयल्या आयताराक तावन येता त्या आयताराक तावन आमच्या भुरग्यांक ऑफलायन दोतोन सुरू करतले हांव. आमच्या भुरग्यांक दोतोन आमच्या इगर्जेन जातली. आवय बापायक खुशी जाल्यार तांणी तुमच्या भुरग्यांक दोतोनीक धाडची म्हूण आमची मागणी. आयज सायबीण ज्या कुटुंबांनी आपल्याच घरान करूंक थारायलां तांकां सांजेच्या तांणी 7 वरांचेर ही रीत सुरू करची. कोणाक जर तुमच्या मोगाच्या सोंपलोल्यांक म्हयन्याचे, वर्साचे व तिसऱ्या वर्साची मिसां एनावन्स करूंक जाय तांणी इगर्जेच्या ऑफिसांत येवन आमकां सांगचें. आयच्या मिसाची मांडावळ केलेल्या समुदायीक आमचे दिनवास सेंट जॉन फाकुंदो. देव बरें करूं. सगळीं विरावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F20 संवसार सोंपो पर्यंत.